Jeevitamruth, Varvoshacha Shivota, Jeevita Shivuta, Jeevitamruth, Jeevitamruth, Varvoshacha Shivota, Jeevita Shivuta, Jeevitamruth, Jeevitamruth, Jeevitamruth. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Arganduka Bapa. Arganduka Bapa. Arganduka Putra. Arganduka Putra. Arganduka Poitratmya. Arganduka Poitratmya. Ya Mogala Bapa. Ata ami parat eptin tuja hajir panant sangata melo. Bapa tu amka vinsun kadlain tu amka deni dilain. Tya dene mari pat vaur chakatir tu amka tujo sangat dilai. Samje jo Kristak amcha tain tu endan ताजा जीवित हमारे पास तू एम का वर्ती बरी देख तू एम का दिलाई पौहित्रत मन दिलाया नहीं पौहित्रत में जा बोलवान तो सत्य न तू एम का बोलाई अनि पौहित्रत में जा प्रेरण काल तू जा राजांत तू जा फर्जी का तेर वावर न तू जा फर्जीन तू जा तम पौहिसा सिला तू जा फर्जीन तू जा ते लग्गियों तू जा तुझे पुत्र समझे जो क्रिस्त हमारी पाता नहीं तुझे पुत्र आत्मिक प्रेरण काल अमी वाउर चाग बापा तुए हम का विसुन घर लाई ये वर्तन भाग हम चें त्यादी को नामी तुको खाल जानता हर गांधी ताऊ अनि हम चा मगड़ा बापा ऐसो वो दीस या दीसा चा शुरुएत ऐसो वो वाउर बापा मी तुझे हजिर पने दौरता हूँ पवित्र दृष्टि मारिफात आम्ही करता हूँ तो हर एक वावर उलयता होते हर एक शब्द तो तुझो शब्द जाऊँ दी आनी आमचो वावर तुझा खुशे मनास जाऊँ दी आनी तुझा परजेक तुझा मोगाळ भुरग्यांक तंचात्मी जिविता खातीर वरतो एक फायदा बरीत जाऊँ दी म्हणून तुझ्या लागीन तुझ्या पुत्र समजे जो ख्रिस्ताच्या नांवान मागता बापा आमेन आमेन प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मगच्छा विक्षकनो मगाल इष्टनो आज हम चंगता असा हम सो याजक बाप फादर रुडाल पोडिसोजा खरमाइले इत याजकते प्रस्तुते वाउर करना साथ कैनडा अंते अंते आइलात अंगसर हम चा यागावाक तुम चा मोगान हम चा सरुवान चा मोगान देवाबापान तंगा विंसुन करला तंका देने नहीं बोल लेंगे तंचा लगी तंचा आता है देवाबापान की तें जॉब दरे दिल्ली आ साथ ये न तेजान जान समझों वोड़ा उर्बेन अतुराएन वर्त्य कुछ मनान निस्वार्थ पना न ते अम्चा संगता आ साथ बापा जाजिर पना ते आ साथ अम्चा कतिर मुझे कतिर न तुम चकतिर ते आए लात मौका चनो आमी करेज मकाला विषय तो जाइत्य में आई कले करेज मसो काल डोनने सो काल जिंजुवारसो काल अनेक जेजुचा कष्टा जीविता विषय तो जाना जाऊँ आमची जीनी जेजुचा जीविता का मेलो नो तो शामी जेजु समय एक जाऊँ जियो नो कसे जेजुन पुनर्जीवन पंजोड़ लें तो शे आमी आमचे पुनर्जीवन पनाक जायसले तायर आमी खर्चा कतेर जीवन चाक जायसलो वो काल करें मसो काल या विषय तो या जग बापा मरी पूर्ण मौका चाहिए ना तितलार कंप्लीट जाए ना तितलार पूरा वो करेज मासो काल अकेर जाता जल्लारी जिसमें अम कांदिले देख तसे तजे पुनर्जीवन पाना त्याजे पुनर्जीवन पाना नामी बगीदार जाऊँ चीते विषय इति भारी कर जेची ते तितला इधरुस ते कंप्लीट जाऊँ नामनो नो अम चामोते एक अम का बोकता तसे य अम का इल्ले सर्द महत्व चें सर्द अम चकतेर घर जेचें किते अन्य अमी किते जाना जाऊँ जाए किते समझन करने जाए इंतिहापर मने अमी अमी अम चपुनार जान पना कतेर जाए इसलिए तैयार कशी करूँ जाए नहीं अम चें अमी ते भाग कशी आपना उंग जाए त्याग विषय तो या जग बाप अम का इल्ले शे अत्मिक समझने तुमचे उतरा तुमचे हमारे पास देवाचे उतर ते जीविताचे उतर अन जेजुचा पुनर्जीवन पणा विषय दिवस तो अनुभव अन त्याप्रमाणे तो अनुभव समय पुनर् जेजुचा पुनर्जीवन
पण ताणें आमकांय बाबतीन फावो केला आनी तें आमी कशें आमी आमच्या जिवितांत तयाराय करून घाणयोन आमी तें भाग जोडच्या खातीर आमी आयतें जावचें त्या विशयान तुमी आमकां इल्लेशी म्हायत दिवेत गे. जरूर असली म्हायत दिवची म्हण सांगल्यार म्हाका बारीकसो संतोश. कित्याक म्हण सांगल्यार देनीस आतां हांव गांवांत आयलो गांवांत आयलो रजेर वय आनी तुवें म्हाका इतलें विरार केलें हिंगे फादर कशें म्हणी येवन एक दोन शब्द आमच्या प्रेक्षका खातीर उलया म्हणून तुजी म्हाका वळख आसा हो म्हण तुवें म्हाका आपयल्लें रतीर दिवंक आनी ताच्या उपरांत आमचो एक इश्टागत वाडली आनी चडली. आतां हे पटी रजेर येता म्हण तुका कळलें तुवें सॅक्रिफीस कर तूं मंगलोराक आयलो आयलो आनी आमी सांगता मेळोन हे एक विशय आपुरबायेच्या विशयाचेर एक नियाळ करया म्हणून. आतां तुजें पयलें सवाल आज जिवंतपणा विशयांत जेजूच्या जिवंतपणा विशयांत जिवंतपण जर तर ना वय आमकां अर्थ ना अर्थच ना वय आमच्या जिविता ह्या संवसार जिवितांत अर्थ ना ह्या संवसाराच्या जिवितांत आमकां अर्थ ना. कित्याक म्हूण सांगल्यार जेजू जर तर जिवंत जावंक ना उत्पत्ती ग्रंथ जावन उगडापणा ग्रंथाक म्हणसर ताका खंयचोच अर्थ ना. कित्याक म्हूण सांगल्यार तो एक काणये बूक वय सम सगळो बायबल आमी म्हणटा वय पवित्र पुस्तक आमी म्हणटा वय उत्पत्ती ग्रंथ जावन आमी वाचतां देवाचें उतर देवान मनशाक रोसलो देवान भुमी वयकट जावन पातका वरवीं आदावक आनी येवेक भुमी वयकट जावन पयस केलें आनी थंय जावन आमी वाचतां प्रॉफेत आनी सगळे राय कुवर हे सगळे वय आनी ताच्या उपरांत आमी वाचतां व्हड व्हड जानवायेच्या मनशांनी बारीक बरी उतरां उलयल्यात वय कुटुंबा विशयंत आमच्या दिसपट्ट्या जिविता विशयंत इजाया प्रवादी जावं दी वय सिराक जावं दी जेरेमिया जावं दी जेरेमिया जावं दी हरियका प्रॉफेत उलयल्यात पूण जर तर जेजू जिवंत जावंक ना ह्या सर्व प्रॉफेतांक आमच्या बावडता काल आमकां खंयचोच अर्थ ना अर्थ ना वय वय आतां हरियका पवित्र पुस्तकांतल्या हरियका शब्दाक अर्थ जेजूचें जिवनपण पुनर्जिवनपण पुनर्जिवनपण वय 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 आतां तें पुनर्जिवनपण कितें म्हणलें आमी समजूंक जाय. आतां हांवें सांगचें तर कित्याक कोत्ता की आमच्या हरियका जिनयेच्या घडयेंत हरियक काम आनी कार्य आमी करता आसतना थंयसर जेजूच्या जिवनपणाची ती नदर तें प्रेरण आनी थंयसर जेजूच्या जिवनपणाचो तो भावार्थ आमचे तें उरोंक जाय आनी आमचें मागणें जाल्यारय तशेंच. कित्याक म्हूण सांगल्यार कश्ट आनवरां बेजाराय हरियकल्या की आसा सुखींत आमी पडटा पातकांत आमी पडटा आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत नानान त्यो संगती घडटात. आतां कालच्या दिसांत हांवें पेपराचेर आयकलें दोन तीन एक्सिडेंटां जालीं हांगात मंगळुरांत एक वेणुरांत हेने तेने एक्सिडेंटां जाताना आमकां दूख भोगता हेने तेने नाका जाल्ल्यो नाका जाल्लीं घडितां घडटा सगळ्या संवसाराचेर सारकें सारकें पूण मनशाक जर तर जिवंतपणाची ती आशा ना ह्या जेजूच्या जिवंतपणा मुखांतर आमकां मेळचो तो जीव तो ना तो नातल्यार आमचें जिवीत मनजाती बसीत व्यर्थ जालें व्यर्थ जालें वय कित्याक म्हण सांगल्यार मनशाक एक राजांव आसा वय त्या राजांवा प्रकार समा समजावचें तर आमच्या हरियका जिविताच्या घडये आमकां जीव मेळचो जेजूच्या जिवंतपणांत वय समा आतां आमी क्रिसमस जेजूचे जल्म दिवस व्हडा तरान आचरसयता सगळ्या संवसाराचेर प्रत्येक जावन अमेरिकांत कॅनडांत युरोपांत ऑस्ट्रेलियांत आनी आमच्या भारतांत जाल्यार खंयसर क्रिस्तांव लोक आसा थंयसर आमी गर्दनाचे गोटे करता नेकेत्रां घालता आनी व्हडा तरान आचरसयता पूण जें आचरण खंय संबंद जावन आसा तें आचरण संबंद जावन ताका सांकळी बरी आंकडो गरजेचो जिवंतपण असो जिवंतपण नातल्यार आमच्या साक्रामेंतांकय अर्थ ना. कित्याक म्हण सांगल्यार सगळे साक्रामेंत होंदोन आसात जेजूच्या जिवंतपणाचेर पुनर्जिवनपणाचे त्या देखून आमी पयलें जावन जुवांसो वांजेल वासया लुकासो वांजेल वासया मातेवासो मार्कासो वांजेल वासया आनी धर्मदत्ताची कृत्या वासया हरये कडेन आमी पळयता जेजूचें जिवंतपण आनी जेजून जुवांच्या इकराव्या अध्यायांत सांगलें कितें लाजराच्या भयणीक हांस जावन आसा जिवीत आनी जिवंतपण वय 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 जो कोण म्हजे ते फाती येता तो मोर आसो ना वय समा
ते एक उतर जेजून सांगले ते उतर ताणें कार्यगत करून दाखयले लाजरसाक जिवंत हाडलो ताणें तीन दिसां उपरांत चार दिसां उपरांत लाजराक ताणें लाजरा भायर ये म्हणून सांगले आनी लाजरस भायर आयलो समा आनी थोड्याशा दिसांनी जेजूय मरण पावलो कुरसार आनी ताच्या उपरांत जेजू पुनर्जीवन झालो आनी ही एक संगत आमकां सुमेस्तांक संतोशाची कित्याक म्हूण सांगल्यार आमच्या कश्टांत आमच्या अनवरांत आमच्या बेजारांत आमच्या दुखींत आमच्या दुर्बळ जिणेंत या ग्रेस्त जिणेंत या मनोरंजनांत हर एकांती आमी पळोवंक जाय जेजूच्या जिवंतपणाची ती जर समा कित्याक जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो आमकां सुमेस्तांक जिवीत दिवंक बरोवन तांचें जिवीत आनी तें पुनर्जीवनपणाचें जिवीत आतां आमकां सुमेस्तांक संतोशाची गजाल कित्याक म्हूण सांगल्यार आमी ह्या संवसारांत आसतनाच जेजूचें पुनर्जिवंतपण भोगतां कित्याक तो बरवसो तो बावार्थ आनी तो भोग आमचे थंय चड उणें हर एकाच्या जिवितांत घडटा चड उणें हर एकल्याच्या जिवितांत घडटा थोड्या पटी आमचो बावार्थ उणो जाता नानांच्या कारणाक लागून पूण आमी क्रिस्तांवांनी घट्ट दरी जे आसले ते बावार्थाचे ते देणे ते होंदोन आसा जेजूच्या जिवंतपणाचे आतां ते जेजूचे जिवंतपण आमकां ते धैर्य दिता घटाय दिता आनी आमच्या हर एका जिविताच्या घडितांनी तातूंत आमकां एक जीव दिशें करता म्हाका म्हणटात समा सारक्या रितीन जेजूचे पुनर्जिवनपण आय एम द रेजरेक्शन एन्ड द लायफ चिंतून पळय ह्या संवसारांत जायते चिंतपी आयल्यात प्लेटो अरिस्टॉटल सोक्रेटस आनी व्हडले व्हडले चिंतपी ह्या संवसारांत आयल्यात ह्या सर्वांनी आमकां दिलां चिंतप मात्र बुद्ध आयलो तशेंच आमच्या हिंदू भाव जाल्यार जायत्या रितीन फाती येतात तांच्या तांच्या देवाक आनी व्हड व्हड रिलिजियस धार्मीक मनीस ह्या संवसाराक आयल्यात जेसून मात्र आमकां हे एक व्हडले देणे दिला पुनर्जीवनपण आतां जू देवाक जाल्यार कठीण दुबाव आसलो हो मनीस इतलें सकडे उलयता हे दिवडली आजापां करता तर जेजू मरण पावन ताका निके पिल्या उपरांत ते कित्याक पिलाता लागी गेले आनी म्हणाले हो मनीस म्हणटालो वय हो व्हडलो फुडकिरो मनीस हाका फात येवंक जायना आनी सांगिल्ले तीन दिसां उपरांत जिवन जाता म्हणून आतां हो निमाणे आचे आपोस्तल येवन ताची कूड उकलून व्हरतीत जाल्यार उकलून व्हरून मागीर सांगू का तो जिवन जाला तो आमच्या मध्ये ना जिवन जाला म्हणत जाल्यार ते लोक ताणें घालें गेलें पिलाता कडेन वचून थंयसर राखवाली ताणें दवरले पारेकारांक दवरले पळय तूं खंयच्याय संस्कृतीन जावं दी चारित्रीक गणितांनी जावं दी तुवें येदोळ म्हणसर खंयच्याय एका मरणाच्या मरण पावल्याच्या समाधींत समाधीच्या देगेर राखवाली पळयल्या ते ना राखवाली कोणी दवरल्यात ना दवरल्यात जेजूच्या समाधीचेर मात्र राखवाली राखवाली कित्याक तांकां भंय दिसले हो मनीस कितेंय करूंक साध्य आसा आनी ताजे फाटलो दारत येवन ताका उकलून व्हरतीत उकलून व्हरतीत न्हय तांच्या मतींत दुबाव दुबाव तो बावड तसोच दुबाव आसलो हो खंडीत जिवन जावंक साध्य आसा त्या देखून हाका भद्रती दवरया आमी भद्रती दवरूंक जाय हे कशें म्हण कर हे घडीत घडतास म्हणलो तांचो एक दुबाव आसलो दृढपातयेनी एका रितीची आसली ह्या देखून तांणी पिलाता कडेन वचून राखवली मागले आनी ते राखवली इतले घटायेचे राखवली कोणाकच त्या समाधीच्या लागीं त्या सेपुल्क्राच्या लागीं येवंक नातले आनी तितले मात्र न्ही चरित्र सांगता त्या समाधीचेर तांणी रायाची सील शिक्को मारलो रायाचो शिक्को मारलो तो रायाचो शिक्को कोणी काडलो तर ताका मरण फावो कळ्ळें न्ही तस जाल्यार मनशाक रायाची शिक्को रायाचो शिक्को पडल्यार स्टॅम्प पडल्यार ते कोणाच्यानच आपडूंक साध्य ना ताका मरण फावो त्या देखून लोक भियेतालो आनी ताच्या वयर हे पारे तशें म्हणटा आसतना जेसूचे सेपुलकर इतल्या दृढतायेन ताणी दवरले गे
तांका एका रितीचो दुबाव एका रितीची एका रितीची भिरांत आसली वो मरण पावल्लो मनीस कसो म्हणी जीवन जायत जीवन जायत कित्याक म्हण सांगल्यार जेजू तशें जियेल्लो वय वय त्या नमने जेजू सो फाटलाव वय वय इतल्या हजार लोकांनी केल्लो जेजून ती बरी खबर प्रसंग केल्ली आनी जेजूचें बरें मन बरी उतरां येदोळच्या खंयच्याच चारित्रीक मनशान उसारोंक नांत वय ना आतां जेजून कितें सांगलें हंस जावन आसा उजवाड हंस जावन आसा जिवीत हंस जावन आसा वाट हंस जावन आसा जिविताची वाट तूं पुनर्जिवनपण हांव पुनर्जिवनपण वय हांव ह्या संवसाराचो उजवाड उजवाड असली नानान ती उतरां जेजू उलयला कित्याक जेजू उलयलो ते देवा सपूत वय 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 जेजू तयन ती सकत आसली देवाची सकत जेजू देवाचो सुपूत ह्या संवसाराक आयलो आनी ताचे वरवीं मात्र ती तसली उतरां ताच्या मुखांतर येवंक साध्य आसली हें चिंता पळय आमी मतीन दवरल्यार आमच्या जिवितांत हर एका घडये जेजूच्या जिवनपणाचो उजवाड येवंक साध्य आसा साध्य आसा वय वय आतां आमी नामान बरी म्हणटाना जावं दी आमच्या बापा म्हणटाना जावं दी तेर्स म्हणटाना जावं दी आमोरी म्हणटाना जावं दी ह्या खंयचेय मग्न म्हणटाना जावं दी युकरिस्तीक बलिदानांत आमी वांटो घेताना जावं दी आमचे थंय आसूंक जाय तो बावार्थ आमी म्हणटा बावार्थ असो गूट वय वय जेजू मेलो जेजू जीवन जालो जेजू नव्यान जेजू नव्यान येतलो येतलो म्हणजे तो बावार्थ असो गूट त्या बावार्थाच्या गुटांत सगळं होंदन आसा होंदन आसा वय सगळो पवित्र पुस्तक होंदन आसा सगळें आमचे जिवीत होंदन आसा समा आतां आमी सुकोन पडल्यारी पातकान पडल्यारी आमी फाटी येवचे खंय जेजूच्या जिवनपणाक वय वय समा कित्याक म्हण सांगल्यार आतां आमी कालच्या दिसा आमी थोडे विशय उलयल्या आनी ह्या विशयांत आमी नियाळ केलो कुमसारा विशयांत वय वय कुमसार म्हण सांगल्यार कितें कुमसार म्हण सांगल्यार पुनर्जिवनपण वय पुनर्जिवनपणाक तयार आय वय आतां पातक म्हण सांगल्यार मरण मरण वय पातक मरण वय समा पातका वरवीं आमी मरता मरता आमी आमकांच मरता आमी पातका वरवीं आमच्या भाव भयणीकी मरता मरण पावता कित्याक म्हण सांगल्यार आतां चिंतया एकलो एकलो हंकारान उलयता ह्या एकल्या कडेन मोसोर आसा वय एकल्या कडेन जिद्द आसा ह्या एकल्या कडेन स्वार्थ आसा तो मनीस त्या स्वार्थांत मरता वय हंकारांत मरता समा तेदळा ताचें थंय मरण येवनूच आसा वय वय आनी तो दुसऱ्यान थंय तावणी पयस वयता वय वचीक पूत कित्याक पयस गेलो वय वय ताच्या हंकारान तो पयस गेलो पयस गेलो पयस गेलो म्हणटाना ताच्या बापायन कितें म्हणलें म्हजो पूत मरण पावल्लो आतां परत परत मेळ्ळो परत मेळ्ळो वय सुकोन गेल्लो गेल्लो परत आयलो वय बापायन चिंतिल्लें तो मरण पावला आतां म्हणून वय पूत आनी चिंतिल्लें बापूय मरण पावला म्हाका आस्तीचो वांटो दी बापूय म्हाका स्विकार करचो ना म्हणून वय तशें म्हणटा आसतना हर एक पाताक एक मरणाचें केंद्र वय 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 कुमसार म्हण सांगल्यार थंयसर पुनर्जिवनपणाचे उजवाड संतोश वय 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 हाचे विशयान आमी जायत्यो संगती उलोवया उलोवया वय जायत्यो संगती आमच्या जाणवायेक हाडून जाणवाय आमी आमची तयारी करुयात करुयात म्हळ्यार कुडीन कुडींत आमी जिवंत आसा जाल्यार आमच्या सुखी पातका वरवीं आत्मीक रितीन आमी मेला म्हणटना ते आत्मीक पुनर्जिवनपण आमी करचे खातीर ह्या रितीच्या भक्तीक उतरांनी पवित्र उतरांनी जिवीत दिवच्या उतरां मारपात आमी जायती जाणवे आपणावेत आपणावेत ह्या देखून आतां एकलो मनीस पिडेन पडलो म्हण चिंत्या ताका आतां आस्पत्रेक व्हेलो वय आनी थंयसर वयस ताका वखद दिता वय वय वयस ताका वखद दिता इंजेक्शनां दिता समा कित्याक ताका जिवितांत हाडूंक वय समा जिवितांत फाटी हाडूंक वय तुमी हें सांगता आसतना म्हाका एक उडासा घेता फादर देवाचें उतरां मारपात जुवांव एकवीसांत आमी पळयलें जाल्यार एकवीस वय जुवांव 21 जॉन 21 ओके तांतू आमी पळयलें जाल्यार जेजू सात शिसांक दिश्टी पडटा वय पळया जेजू जिवंत आसतना ताजो फाटलो करनासून ताजे सांगता जियेल्ले ते वय आनी हर एका कितें तयार आसले जेजून कितें तांकां जबाबदारी दिली हर एकल्या हर एका कितें जबाबदारी म्हळ्यार जबाबदारी तांणी खाण गेली आनी ते तयारच आसले आसले वय मासली मागचें मासली पक्षचो वावर
तो सोड न्हू तुमकां मनशां पास वावरांव दिता म्हणटा तो तांणी तो स्विकार केलो केलो वय आनीक कथोलिक धर्मसभेचे वडील केले तांकां वय आनीक कथोलिक धर्मसभेच्या सान्यां खातीर तांच्या आत्मी जिविताच्या वाडावळे खातीर आनी तयार खातीर म्हूण सांगून कितें पुरो तांकां वावर दिलो तांणी एक्सेप्ट केलो आनीक ते तयार जाले खेताळ म्हणसर जेजू जिवंत आसता पर्यंत मात्र जेजू मेल्ल्या उपरांत ते भियेले भियेले आनीक ते पुरो विसरले आमकां तांकां गत आदार ना म्हणल्या भशेन म्हण बघले तांकां वय आनीक तांकां फळण धांवले आनी तांच्या आदल्या वावर गेले पेद्रू कितें म्हणलो वय हांव मासली पागूंक येता दुसऱ्यांनी कितें म्हळें आमी तुज्या वट्टेक येता तूं मुखेल जावन गेलो एसी जाल्यार मागीर आमी कालें करचें तुज्या फाटल्या वतार आमी येता तशें केलें म्हळ्यार ताजो अर्थ आतां तुमी सांगल्या ह्या जिवनपणाक संबंद जाल्ल्या ह्या पवित्र उतराक अनुसार जावन म्हळ्यार हाजो अर्थ खंय मेळटा की म्हळ्यार ते कुडींत जिवंत आसात आनी कुडींत जिवंत आसात त्या लागून तांच्या आदल्या वावराकच ते परते फाटी येतात आनी तत्व वावर आमकां कांय भद्रती कोण ना म्हणून चिंतून मासली पागूंक वेतात म्हळ्यार आत्मीक रितीन तांचे ते विसरणी पडली विसरणी पडली वय आत्मीक रितीन ज्यो बापाची पोरजा आसा तांकां तांणी जागुणे काडणं आत्मीक रितीची तयारी करूंक आसा ते पुरो ते विसरून पडले कित्याक जबाबदारी ती कित्याक विसर पडली सांगता हांव तुका जर तर आमचे ते जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची सकत ना आमी पाटी मनशा सैंबाक देवीक सैंबात हांव न्हू मनशा सैंबाक येता हांव कित्याक म्हण सांगल्यार आमचे ते दुसरें कांय ना आतां जिवंत पण नाटल्यार आमी ह्या संवसारांत जीव येत जीव येता बा एका मनशा बरी जीव येत खावी येत जेव येत मनोरंजन करी येत सदांचे जीव येत चलता आनी वेळ येता आसतना आमी मरण पावता म्हण सांगल्यार ते संपदले संपदले पूण आमचे जिवीत संपदूंक ना आमचे जिवीत आनीकय मुखार वेता कित्याक म्हण सांगल्यार जेजून सांगिल्ले बरी हांव येतलो आनी तुमकां हर एकल्याक एक एक कूड तयार करतलो म्हज्या बापाच्या घरा ते आमी हर एक पावटी एक मरणाची रीत आचारसीत आसतना आमी ते गीत म्हणटा आनी ही उतरां आमी सांगता कित्याक म्हण सांगल्यार जेजू सांगता आपूण वेतलो बापाच्या घरा तुमकां एक कूड तुमकां एक जागो तयार कर परत तुमकां आपूण व्हरोंक येतलो म्हणून हाका म्हणटात जेजूचे जिवंतपणाचे ती सकत आमचे ते आसा तर आमकां साद्या रितीन कोणाच्यानच आमचे वयर प्रभाव घालूंक जायना कित्याक म्हण सांगल्यार जेजूचे जिवंतपणाची सकत आमचे ते वळटा आमच्या उतरां मुखांत आमच्या करण्या मुखांत आनी त्या देखून जेजून सांगलें जिवंतपण जावन सरकार सरच्या त्या संदर्भार वसा आनी परगड करा आनी बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे पवित्र स्थान पवित्र स्नान दिया आनी तांकां म्हजे शिस करा आनी हे शिस करचे खाम हे आपोस्तलांक दिल्ले ते आतां आमच्या सगळ्यांच्या हातांत आसा म्हणटस हर एकल्यांनी क्रिस्तांवांनी तांच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूच्या जिवंतपणाची सकत जिवंतपणाची ती बरी खबर परगट करूंक तांणी प्रयत्न करूंक त्या देखून न्हू ह्या जागबापान तुमी आतां दिल्ली ज्यो समजणी बारी अतिवर्ती आनी अति गरजेची जावन आसा आमच्या खातीर कितल्याकी आनी इवन म्हाका जाल्यार ज्यो नेणां आसले विशयी म्हाका जाणा जावच्याक एक बरो अवकाश तशेंच प्रेक्षकांक हांव चिंता तर हे जेजूचे पुनर्जीवनपणाचे हे वर्तेपण हे वर्ते भाग ते जेजून आमकांय फावो केला बापान दिल्ली खुशी जेजून पुरा केली आनी जेजून पुनर्जीवनपण बापा तावन जोडलें तशेंच जेजून दिल्ली देख आमी जाणा जावन जेजून दिल्ल्या देखी परीत आमी जिवना आमचे जिवीत आमी त्या जेजूच्या देखी प्रमाणे सोलोवन जियोन आमी जेजू मारिपात बापाची खुशी जाणा जावन बापाच्या खुशे प्रमाणे सोलोवन जियोन जर तर आमची संवसार जिणे त्या रितीन जेजूच्या देखी परीत जिवनाक अनुसार जावन आमी जर अखेर केली जाल्यार खंडीत जावन बी कशें जेजून बापा जावन पुनर्जीवन पुनर्जीवनपण जोडलें तेंच आमकांय तें वर्तें बाग बापान तयार करून दवरलां आनी जेजून थंय तयार करून दवरलें तें बापान तयार करून दवरलें तें रुमां कुडां थंयसर आपूण व्हरोंक तो आमकां येतलो आनी आमचें पुनर्जीवनपण
आमच्या खातीर एक वर्तेंबाग जातले अशें म्हणलें तें तुमच्या ह्या उतरा मरपात तुमी दिल्या समजणे मरपात आमकां कळीत येता. तर मोगाच्यानो हेज्याक बापान आतां दिल्लीं ज्यो हीं उतरां हर एक उतरां आमच्या खातीर म्हज्या खातीर तुमच्या खातीर भारी सण म्हत्वाचीं. हीं उतरां संवसारीक जिविता खातीर न्ही, संवसारीक जिवितांत जीवन आसता आसतना आमी आत्मीक जिविताच्या वाडावळीन येवन आमी पुनर्जीवनपणांत आमी भागीदार जावच्या खातीर हीं उतरां जावन आसात. त्या देखून मोगाच्यानो हें पुनर्जीवनपणाचें भाग म्हळ्यार हें पुनर्जीवनपण आमी जोडल्या उपरांत जेजू मारिफात बापा तावन ताका प्रत्येक ताका प्रत्येक मरण ना. तर मोगाच्यान आमकां हेंच पुनर्जीवनपणाचें वर्तें भाग आमकां जायचें, म्हाका जायचें, तुमकांय जायचें. आनी हें आमच्या हेज्याक बापान सांगलीं उतरां तुमी आयकलीं, तीं समजून काण गेलीं, तुमी तुमच्या काळजां मनांत जिवनांत तुमी समन दवरया आनी जिविताच्या वाटेन ती उपयोग करा आनी दुसऱ्यांक एक देख जावन सरल्या आनीक सांगया समजया प्रत्येक जावन तुमच्या हर एकल्याच्या भुरग्यांक. आनीक ह्या प्रमाणे एक आमी बापाक महिमा जावच्या खातीर जेजूच्या नांवान आमी पवित्रात्म्या सवे आमी आमचे हर एक दिसाचे हर एक घडयो हर एक मेटां आमी त्याच रितीन मुखार काण आमी बापा थंय लागीं सरोवन एकवटोवन एक जावन बापा तांक जिवीत जोडचे खातीर आमचे हर प्रयत्न जावं दी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, अर्गान तुका बापा, अर्गान तुका बापा, अर्गान तुका जिजू, अर्गान तुका पवित्रात्म्या, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.